उपद्रवी पीएफआयचेर 11 राज्यांनी एनआयए, एटीएस, ईडी पुलिसांच्यो धाडी, 100 वर फुडारी कार्यकर्ते ताब्यान। कारवायेक खासा कमांड सेंटर। बायणा एनआयएची फातोडेर धाड। गोंयांतले बांगलादेशींचेर एटीएसाची नजर। बेकायदेशीर रावपी 22 बांगलादेशींक उखल्ले। साखळे, वाळपय, दिवचले, वारका, कोलवाळे धाडी। विदेश वेव्हार खात्या वरवीं डिपोर्टाचें काम सुरू। इंटरस्टेट ड्रग्ज नेक्ससाच्यो नाडयो आवुळपाचेर पुलिसांची इंटरस्टेट स्ट्रॅटजी। महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र, तेलंगण, गुजरात, ओडिशा पुलिसां बरोबर गोंय पुलिसेची स्ट्रॅटेजीक बसका। हायकोर्टाक रस्त्यावेल्या फोंडकुलांचो हुस्को। मुखेल रस्त्यावेली फोंडकुलां 4 सप्तकां भितर भरून रस्ते रिपेर करात। सरकार, कंत्राटदार कंपन्यो, अधिकाऱ्यांक कोर्टाची ऑर्द। साखळी जंक्शना कडच्यान चोर्ला घाटाचेर ट्रक आनी हेवी मालवाहू गाड्यांक बंदी। घाटाच्या रस्त्याच्या रिपेराचें काम 19 मार्च 2023 मेरेन जड गाड्यांक एंट्री बंद। चर्चिलाचो पूत सावियो जावंक सोदता जीएफएचो अध्यक्ष। चर्चिल म्हणटा क्लबांचो तेंको। एआयएफएफाचो अध्यक्ष चौबे गोंयांत मुख्यमंत्र्यांकडे गाठ भेट। चर्चिलाचे मुख्यमंत्र्यांक फूल बॅकिंग। अविस्वास थारावाचेर निकालाक 24 वरां आसतना घनश्याम शिरोडकारान दिलो मडगांव नगराध्यक्ष पदाचो राजिनामो। रजांव खंय पर्सनल। 15 जाणांनी घाल्लो अविस्वास। आनी फिफा अंडर 17 बायला वर्ल्ड कप 2022 खातीर Goa host city logo launch. Football राज्य खेळ क्लबांक घेवन सरकार सांबाळटलो ग्रावंडांचे मेंटेनन्स। मुख्यमंत्री उलयलो।